पवित खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित आत्म्याचे नावी आमेन. सोत मानता देवा सोर पोतवेदार बापा सरकार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित आत्म्या वरवीं गोरवी सावलो आंकवार मरेन थावन सोलमलो पोंच पिलाताक ताणें खोस सोंसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निपिलो तो मेले मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत सोडलो सोर पोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्यांची मुजती करूंक येतलो. सत मानता पवित आत्म्यान कातोलीक पवित सभेक भक्तां संयुक्तार पातकाचे भोगसणे कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुजें ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माय आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुजें ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माय आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुजें ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माय आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. सुरवातेची उतरां. नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत आमी आमच्या मेल्ल्या भावा भयणाचो उगडास करता. भोव करून मागूंक कोण नासलोल्या ओतम्या पासत आमी मागुया. असले ओतमे पुरगोतोरींत आपणाक देवाची काकलूत मागतात. देवान असल्या ओतम्याची काकलूत करूंक तांकां सासणाचें सूख फावो जावंक सायबीण मायेची मजत तांकां मागतना ह्या तेर्साची मांदावळ करतात. पुत्ताळवादो आनी कोलबाटाच्या गोराब्या पासत ह्या मिसांत मागुया. पयलो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त जेस्तामानाच्या मोळ्यांत मागणें कोत्ताना आमच्या पातका पासत रगत उमेलो. देवाचें उतर. आनी सगलोच कळवळून ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोरनीर गळटोल्या रोगताच्या दात थेंब्या वरी तो जालो तांचो गाम. काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये. आमी पाप्यांवर काळिगे तुजे काकुतीचे दोळे. काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये. आनी आमी पाप्यांवर काळिगे तुजे काकुतीचे दोळे. काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये. आनी आमी पाप्यांवर काळिगे तुजे काकुतीचे दोळे. काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये. आनी आमी पाप्यांवर काळिगे तुजे काकुतीचे दोळे. काकुतीचे
바빠져 뭐같이 두위 원래 두자 보다 제가 해 아니야 이 봄이야 볼까리게 그제가 꾸디제도 에 갖고 뛰지 마이 내가 바빠져 뭐같이 두위 원래 두자 보다 제가 해 아니야 이 봄이야 볼까리게 그제가 꾸디제도 에 갖고 뛰지 마이 내가 바빠져 뭐같이 두위 원래 두자 보다 제가 해 아니야 이 봄이야 볼까리게 그제가 꾸디제도 에 갖고 뛰지 마이 내가 바빠져 뭐같이 두위 원래 두자 보다 제가 해 아니야 이 봄이야 볼까리게 그제가 꾸디제도네 Not bapakani puta anis virinta santa so adi so sata so da sorbo da oceansa दुसरो घूट पिलाताच्या राज आंगणांत सोम्या जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी सोबार जेरबोन ताचेर मारले देवाचे उतर म्हज्या नांवा पासत सगलो लोक तुमचो द्वेस करतलो पूण शेवटाक पर्यंत थीर रावतीत तीच तारून जोडटली Bapacia mogace due, ore ducia puta cegae. Ania mi papia voir kadike, तुझे काकू तिचे डोळे काकू तिचे डोळे देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर काढी गे तुझे काकू तिचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर काढी गे तुझे काकू तिचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर काढी गे तुझे काकू तिचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर काढी गे तुझे काकू तिचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर काढी गे तुझे काकू तिचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले
आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे ओ नोट बापा कानी पुता आणि Spirita Santa so adi to sata soda sorvo तिसरो गूट सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घालो देवाचे उतर सैनिकांनी कांट्याचो एक मुकुट विणलो आनी ताच्या माथ्यार बसयलो काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे तुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे तुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे तुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे तुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे तुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे तुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माई देवा बापाचे मोगाचे तुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माई
bapace mogaci tui, pole duja putace gae. Aniami papia voi karige, तुझे काकुतिचे बोले. Kakutice mai, deva bapace mogaci tui, pole duja putace gae. Aniami papia voi karige, तुझे काकुतिचे बोले. Kakutice mai, deva bapace mogaci tui, pole duja putace gae. Aniami papia voi karige, तुझे काकुतिचे बोले. Oh, not Bapa, Kani, Puta, Ani Spirita Santa, Zoso Adi, Toso Santa, Soda Sorvota, Oshesa. चवथो गूट सोमी जेजू क्रिस्त चोडलो कालवा दोंगरार आपल्या खांदार तो बारादी खुरीस घेवन देवाचे उतर कोणाक म्हजे फाटल्यान येवची खोशी आसा जायत तांणी आपणाचेच खुशेची वाट सोडची आपलो खुरीस उखलचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचे. Kakutice mai, deva bapace mogaci tui, pole duja putace gae. Aniami papia voi karige, तुझे kakutice dole. Kakutice mai, deva bapace mogaci tui, pole duja putace gae. Aniami papia voi karige, तुझे kakutice dole. Kakutice mai, deva bapace mogaci tui, pole duja putace gae. Aniami papia voi karige, तुझे kakutice dole. Kakutice mai, deva bapace mogaci tui, pole duja putace gae. Aniami papia voi karige, तुझे kakutice dole. Kakutice mai, deva bapace mogaci tui, pole duja putace gae. Aniami papia voi karige, तुझे kakutice dole. Kakutice mai, deva bapace mogaci tui, pole duja putace gae. Aniami papia voi karige, तुझे kakutice dole. Kakutice mai, deva bapace mogaci tui, pole duja putace gae. Aniami papia voi karige, तुझे kakutice dole. Kakutice mai, deva bapace mogaci tui, pole duja putace
गाए आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे ओ नोट बापा गाणी पुता आणि स्पिरिता santo so adi to so santo soda sorvo da oshesa पांचवो गुट सोम्या जेजू क्रिस्ताक चोडलो कुर्सार दोगात सोरा मोदे सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मारयेचे दिश्टी मुखार देवाचे उतर सुमार 2 पार जालो आनी तिसऱ्या पारा पोरयान सगळ्या देसाचेर काळोख पडलो सुर्या पालोवलो आनी देव मंदिरांतल्या गाबराहाराच्यो पड्डो मोदेको दोशी फांटलो काकुतीचे माई देवा बापाचे मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माई देवा बापाचे मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माई देवा बापाचे मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माई देवा बापाचे मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माई देवा बापाचे मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माई देवा बापाचे मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माई देवा बापाचे मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे तुवे
पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यांक वयर काडीगे तुझे काकृतीचे दोळे हे काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यांक वयर काडीगे तुझे काकृतीचे दोळे काकुतीचे माई देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यांक वयर काडीगे तुझे काकृतीचे दोळे O nos Baba Gani Buddha Ani Spirit the Santo So Adi So Santa Soda Sorvo Dao Shesa नोमान राणी काकुतीचे माई तूच घे आमचे जिवीत अमृत आणि बोरवासो आमी परदेशी येळेची बालकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणात असताना सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दोया शहरांतली तुजी काकुतीची नदर घाल तू कोणवाले आणि मोगाल दुलोब आंकवार मारे ह्या पोतेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय बो पवित्र रुजायचेर आनी आमचे पासोत माग क्रिस्तांवाच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्यो शेवटाचे मागणे बापा मोगाळा जेजूच्या कोश्टाचेर नियाळ करून आमी मागण्या वरवीं तुजेच एक देणें आमकां तुवें जे मागणें आमकां आमच्या काळजा मोनान घातल्या ते तूं शार्ती पावयतलोय म्हूण आमी विस्वासता आमच्या कुटुंबाक आनी आख्या संवसाराक तुज्या आसऱ्या खाळ सांबाळ म्हूण मागता देवाचो आदार सदांकाल तुमचे थंय आसूं अशें जावं
देवा तूं आमचो ओरो तुका बसून मोदूंक येता देवा तूंच आमचो शेवट जिवीत तुका पेटोवंक दिता देवा तूं आमचो ओरो तुका बसून मोदूंक येता देवा तूंच आमचो शेवट जिवीत तुका पेटोवंक दिता बापा पुताक आत्म्या दोन मोहिमा सासना बापा पुताक आत्म्या दोन मोहिमा सासना मुगळ बाबरावचे भाशेन हांवें सांगलेलें जेन्ना तियात्राक बरें कांतार म्हणलें पोत्तून क्लेपान आपयताय म्हूण तर आयज फादर एंथनी पोत्तून आमचे मदें आयला तर ताका आमी येवकार दिता आनीक आयचे 8वें 9वें हें भेटयता मांडावळ कुर्ता पुर्तावड आनी कोलबाट ह्या दोनूय समुदायांचेर देवान आपलो सायबिणीची मजूदीन आशिर्वाद घालून ताचे पासत मागुया तशेंच आमचे कॅतेकिस्ट फियोना सुवारीस आपलो वाडदीस मनयता देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो आनी दुसरी जी आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस मनयता देवान तांचेरूय बी आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत ते मिसांत मागुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं तुमची सवे आसूं मोगाल बाबा भयणीनो आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा मारये भाशेन सगल्या मदें संवाद सांबाळटा तेन्ना जेजूच्या सामान्य मिसावाचे आमी गोवाय ह्या वर्साच्या गौलीक चिटीन अशें मेळ्ळां आमच्या गोंयच्या आनी फिरगोजांच्या शिमा भितर आसलेल्या दुसऱ्या धर्माच्या तशेंच वेगवेगळ्या तत्वांच्या लोकांक वळखून घेवंक तांकां मानान लेखूंक म्हत्वाचें धर्म संवादा वरवीं आमी दुसऱ्यांचे मना विचार आनी धोरणां वळखूंक पावता गैरसमज पयस जाता आनी आमी एकामेकाक फावो तो मान दिवंक पावता तेन्ना आमचे मदें शांती एकचार आनी नीत पसरोन वेता आमचे मदें धर्म संवाद फुलोवन जेजूचे खेरीत गोवाय आमी जावंक पावता मारयेन आपल्या बरोबर आसलेल्या थंय संवाद सांबाळटना जेजूचे मिसावांत वांटो घेतलो आमच्या दिसपट्या जिवितान जेजूचे सामान्य मिसांव आमी हुर्बेन फुडें व्हरूंक आनी ताच्याच पावलांनी चलूंक नीज मिस्योनार आमी जावंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन खतखतायेन आमकां कृपा मागुया तशेंच आयज आमी कोण नाशिल्ल्या ओत्म्या पासत मागता असले ओत्मे पुर्गुतोरीन आपणाक देवाची काकलूत मागतात देवान असल्या ओत्म्याची काकलूत करूंक तांकां सासणाचें सूख फावो जावंक सायबीण मांयची मुजत तांकां मागतना ह्या नोवेनाची मांडावळ कोत्तात कुत्ताडवाडो आनी खोलबाटाच्या गोराब्या पासत ह्या मिसांत मागुया प्रितीच्या भाव भयण्यांनो आमचे संबंद देवा सवे दुसऱ्या भावार्थाच्या भाव भयण्यां सवे आमच्या गोरच्या सवे शेजाऱ्या सवे दुस्माना सवे देवाक मानता दुसरे भाशेन सांबाळूंक ना देखून खालते खायेन आमच्या पातकाची बोगसणे मागुया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो मोसगुनी हांव उच्चारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच अखबार मोरीक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं
आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Somiaka kutku, Somiaka kutku, Kristaka kutku, Kristaka kutku, Somiaka kutku. प्रार्थुयम. सर्व पदवेदार देवा, आमच्या कोनवळ्या बापा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशी आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोळ नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. ऊट पोरजोळीत जा, उदेलो सुर्या, आनी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. जरूय प्रितुमेर आजून रात चलता आनी पोरजांचेर काळोख विस्तारला, तरी सर्वेस्पोर तुजेर उदेता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांकता. राष्ट्रां येत आसात तुज्या उजवाडाक, तुज्या अनुकाक फांते पोरजोळाक येत आसा राजा. दोळे उबारून सरभोंवती पळे, एकठांय जावन सगळीं तुजेशी येतात. पयस सुट्या येतात सगळे पूत तुजे, आनी तुजे दुवांक आदोन्यांत दोन हाडटात. हें सगळें पळोवन तुजें मुखामोळ लोकलोकीत जातलें. दादुशी काळीज होड्ड्यान उठतलें. तर तुजे उंटयेन स्वर्गा दर्याची व्हांवती गिरेस्तकाय, राष्ट्राची दौलत तुका पावतली. तुजो गांव भरून हिंडा हिंडांनी येतलीं उंटां. मिद्यानाची आनी एफाची इस्पा भायर कारण भांगार दांपून हाडून साबातान सगळीं जमा जावन येतलीं. सर्वेस्पराची वाखाणणी स्तुती गावन गायतलीं. तुजे दुर्गां भितर जमतले सगळे केदाराचे हीण. तुजी सेवा करून नियोबाताचे पावतले मेंढरे. अशें तें जातले म्हजे वेदीचेर म्हाका मानपाचो वोपलोल्यो बोलयो. म्हजे मोहिमेवेन गोब्राचे वैभव हांव वाडयतलो. देवाचे उतोरें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस. नितळ निर्मल जिविताची सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस. ताची कुशी पाळटात ती सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुकेस. जबाब. सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस. सगळ्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसां. तुज्यो आज्ञा वेलो तुका म्हाका कोडसोडून दिवं नाका. तुजेर पातक करिना जावं तुजें उतर हांव काळजान बाळगून दवरतां. जबाब. सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस. तुज्या चाकराक बोलेपण दाखय. म्हजें जिवीत बागी जावं. तुजें उतर सांबाळटलो. तुजी विचित्र सुमूट नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. जबाब. सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस. उद्गार.
Solves porak, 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 solves गोठ रावात आनी तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सरबोण लागीं पावल्या. solves porak, solves porak, solves porak, solves porak, porak, solves solves porak, solves सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमची सवय आसूं. भाग्यवंत मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेल्यांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंतितावन शाणे मनीस जेरुसल्याक आयले आनी अशें ताणें विचारलें, जुदेवांचो पातशाय जावच्याक निकतो जल्मला तो खंय आसा? ताचें नखेत्र उदेलेलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताची बरी आख्खें जेरुसलेम. समेस्त मुखेली याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. जुदेयाच्या बेल्यांत ताणें ताका जबाब दिलो, कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां, आनी तूं जुदेयाचो गांवांतल्या बेल्या तूं जुदेयाच्या मुखेल्या मदें एकदम ल्हान न्हय, तर म्हज्या इस्रायल पोरचेक राखण्या परीत चलयतलो. एक फुडारी तुजे तावन निपसतलो. तेन्ना त्या शाण्याक कुशीन आपोवन व्हरून नखेत्र केन्ना दिश्टी पडलेलें ते विशीं हेरोदेन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलीं आनी तांकां बेल्याक धाड ताणें म्हणलें, वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. पांचश्याचें आयकून ते भायर सरले आनी उदेताना ताणें देखलेलें तें नखेत्र तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें. नखेत्र पळयना तें पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळूक आपल्या आवयक मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपटून ताणें ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांडारां उगडून ताका ही देणी समोर पिली, भांगार, दूप आनी गोंदरोस. पूण हेरोदेशी परत वचूना जावूंक देवान तांकां सपनांत शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देशांत ते परतले. देवाचें उदर हें. देवाचे व्हड उपकार. प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, एका धाकटुलेशे पॅरिशींत वो एके इगोर्जेंत एक पाद्री ट्रान्सफर जावन गेलोलो आनी थंयसर ताणें ह्या पादविकारान वो पाद्रीन आख्खे पोरजेचें सितवासांव पळयलें. एंड वॉट वॉज द सिच्युएशन? लोक एकामेका लागीं बरे भाशेन उलयनासलो. लोक एकामेकाचेर विठेलोलो. दुसऱ्या भावार्थाचीं भाव भयणां क्रिस्ती धर्माच्या भावार्थाच्या भाव भयणाचेर आड उलयतालीं. एकामेकाक मारप, चाळोवन घालप आनी असली दुस्मानकाय वाडत आसली. आनी ह्या पादविकारान येवजिलें कशे भाशेन हांचे मदें बरेपण हाडटलो. आनीक तो सेमिनारींत एक मागणें करतालो आनी मागण्यांत बसलेलो आसतना ह्या मागण्याची उगडास ताका आयलो. आनी कितें तें मागणी? सायबा, तुजे शांतीचें हातयार म्हाका कोर.
तुजे शांतीचे आतयार म्हाका कोर. जंयसर राग, द्वेष, नाटकाय, दुस्मानकाय आसा थंयसर मोग जिवो करूंक म्हाका आदार दी. जंयसर घावे, वुंडडनेस, इंजरी वो राग आसा, दुस्मानकाय आसा थंयसर बोगसोणें विस्तारूंक म्हाका कोरपा दी. जंयसर भावार्थना दुबाव वाडत आसा एकामेकाचेर, देवाचेर, सगल्यांचेर, थंयसर भावार्थ थीर करूंक म्हाका तुजो आदार दी. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, अरेक दिसाक हो याज्ञीक आपल्या खासगी मागण्यांत हे पोरचे पासत मागतालो आनी आपणा पासतूय देवा लागीं करपा मागतालो. एक इन्स्ट्रुमेंट आतयार शांतीचें, मोगाचें, बोगसणेचें, बरेपणाचें, कुरपेचें, पेखवणेचें कर म्हूण. आनी सगल्या लागीं गांवांत प्रितीच्या भाव भयणीनो, be it political leader, government officers, the rich, the poor, the whites, the blacks, सगल्या लागीं भेट दिवूंक सुरू केली. सगल्या लागीं कोणागेरूय कसलें फंक्शन आसा जाल्यार थंयसर वचूंक लागलो आनी हे भाशेन जायतो प्रयत्न करूंक लागलो. आनी अशें चलता आसतना कांय लोकांनी म्हणूंक सुरू केलें, ओ पाद्री फकत व्हडल्या व्हडल्या पॉलिटिकल लिडर्सां सांगाता, इन्फ्लुएन्स जाय, नांव जाय, दुडू जाय, गाडयो जाय, अश्यो नाका जाल्ल्यो परतून खबरो करूंक सुरू केल्यो. आनी हे भाशेन जायते त्रास ह्या याज्ञिकाक ह्या पॅरिशांत, ह्या गांवांत एकवट हाडूंक, संवाद घट करूंक, संबोन थीर करूंक जायतो वेळ आनी काळ लागलो प्रितीच्यान. And today, this evening, we are talking about establishing a relationship. Enhancing our relationship with everyone whom we meet, whom we talk to, whom we live with. आयज आमी 21व्या शेंकड्यांत ह्या गांवांत केरीत भाशेन आमचे संबंद सगल्या सवें जेन्युइन, ऑथेंटीक करूंक पवित्र सभा आनी आयचो विशय उलो करता प्रितीच्यान. And at this moment, I would like to ask you, and you need to answer my question. Why do you want to establish a relationship? कित्या पासत आमी संबंद एकामेका सवें अखंड करूंक, दुसऱ्या भावार्थाच्या भाव भयण्यां सवें, आमच्या घरच्या सवें, दुस्माना सवें, गरिबां सवें, जिया त्या सगळ्या मनशां सवें आमचे संवाद घट करूंक गरजेचे. वाय? मास्क काडात मातशें, देवाचेर भावार दवरात आनी मास्क देवयात आनी जबाब दियात. You have been in relationship with everyone, with your neighbors, husband, wife, children, relatives, everyone, people of other faith. Why? For what? For what? म्हाका ग्लास घाल म्हणटा देखो येना, आत देखो येता. वाय? शांती येवंक जाय म्हणून. ओके? Okay? Okay? Why do you maintain the relationship? Question your intention. Why? You know some political leaders? You know the parish priest, big man? You know the panches? Panch कोण आसा ते तुमच्या वाड्यान? You know the batkars of this, the gaonkars, whatever you call. We maintain relationship. Why? तूं घोवा लागीं संबंद जोडून आसा, बायले लागीं संबंद सोडून आसा. कित्याक? कितें करपाचें? जालें आतां काजार.
प्रिदिच्या भावभयणो आयज सोरितोर समाजांत नदर मारीत न्हू आमी संवाद सोडटाव संबोध सोडटाव रिलेशनशीप मेंटेन करता सो दॅट आय कॅन गेट समथींग आउट ऑफ इट. At least 90% of our relationship with one another so that I may benefit something out of that relationship. Am I right? Yes or no? Let's be frank. Let's be genuine. Otherwise, why is that I'm not maintaining a relationship, one who digs the pit, one who cleans up the drainage, one who collects the bottles, the waste from the roadside? Why don't I maintain the relationship with them? हांव तांच्या असले बारीक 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 मनशां लागीं ना पयस वच धांवडायता. But why only with those people who matter to us? And why they matter to us? Because that I may get something out of this relationship. Nothing else. Nothing else. म्हाका कितें मेवतलें गाय म्हणून म्हाका सोरितोर मेवना, brush them aside. Check that out. Check it out. And you will come to know the ulterior motive of every relationship that we are on with. And you will find that yes, जोरीतोर तूं देवा लागीं संबोध सोडून आसाय, संवाद सोडून आसाय, check your intention. Check your intention. जोरीतोर आमच्या घरांत एकामेका लागीं सुनये लागीं गोट आसा, सासूमाय लागीं गोट आसा, देरा लागीं गोट आसा, check your intention. आमकां कितें फायद्याचें पडटलें, आमकां कितें बरेंपण मेवतलें, असल्या कारणाक लागून आयज आमी संबोध सोडून आसा. And the moment you don't get out of that relationship any benefits, then you chuck that off. भायर उडयता आमी. हो फाल्यां पादविगार गेलो जाल्यार हो पादविगार out from your list. The next one matters. फाल्यां तेच भाशेन सरपंच भायर पडलो, the next matters. Everything is based on what do I get. आनी प्रितीच्या भाव भयणांनो, कोण तरी अशें म्हणटा दुसरे सुवातेर that every relationship there is some hurt present. तूं खंयचेय संवाद घे, खंयचोय संबोध घे, रिलेशनशीप जावं घोव बायलेचो, भुरग्याचो, शेजाऱ्याचो, दुस्मान कोणाचो, there is some hurt which is present in that relationship. Because the intentions are not crystal clear. आमची तेंच जावा संवाद जोडटा आसतना सारको ना देखून कित्याक आमकां कितें तरी जाय आनी मेवनात आमच्या संवादांत दूख येयली म्हणटकूच आमच्या जिवितांत जायते घावे उपरासतात. आनी कोण तरी अशें म्हणलां ते भाशेन that every relationship right now existing in this world is a wounded relationship because the intention is not clear. आनी आयज आमी जेजूचेर नदर मारूंक गरजेचें प्रितीच्यान. जेजू ह्या संवसारांत आयलो, सगळ्या लागीं संवाद सोडलो, सगळ्या लागीं एक रिलेशनशीप जोडलें. कोणाकूच भायर रावूंक ना, कोणाकूच भायर रावूंक ना. फोंडान पासून 3 दीस वचून रावलो, तांकां सांगलें हांव तुमचेय बराबर आसा. एवरी एस्पेक्ट ऑफ ह्युमन रिलेशनशीप ताजे जोरीतोर जिवितांत पळयत जाल्यार ताणें सगळ्या लागीं संबोध जोडले. नाव वी नीड टू फायंड आउट वाय डीड जीसस बिल्ड अ रिलेशनशीप विथ एवरीवन. सगळ्या लागीं कित्याक घडलें आनी आमी जेजूचेर नदर मारून संवाद आमचे तीर करूंक गरजेची. पयले सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या संवसारांत तो आयलो की सगळ्यांक सांगूंक that you have one Father, that you have one God, and that God is your Father and you are His child. We all of us are His children. आमचो देव आमचो सगळ्यांचो बाप.
आनी आमी ताची भुरगीं आनी तो आमचो डॅडी. आनी म्हणटकूच बापायन आनी भुरग्यान आनी आमी सगळीं आमी एकामेकाची भाव भयणी, आमी ताची भुरगीं आनी म्हणटकूच आमी एक जावंक गरजेची. Jesus' intention is clear. He came into this world. He established a relationship with everyone. He did not exclude anybody. So that to tell us that we are one family and that God is our dad, our father. आणि ह्याच खातीर आमी आमच्या बापा परतून परतून आमच्या खासगी मागण्यांत म्हणटा प्रिदिचान. दुसरे सुवातेर प्रिदिच्या भाव भयणीनो, जेसून संवाद सगल्या लागीं कित्याक सोडलो? He saw, as I have said, that every relationship is today a wounded relationship. खंय ना खंय कोण तरी आमच्या संवादांत दुखलेलो आसा, रागान आसा, नाटकायेन बोल्लेलो आसा, एकामेकाक बोक्षिना आसतना आसा, दुयेंसाक सांपडला, आमचे संवाद सारके ना म्हणून. आनी ह्याच खातीर ताका जाय आसलें ही आमच्या संवादा उदेशी पेकोवणी आमचेर आयलेली, आमचेर सगल्यांचेर एक सारकी बेसामां गेलेली, आमचें सगळें बरें जालेलें. द सेकंड इंटेंशन इज to remove all that which is bad, all the hurts from our relationship, and make us beautiful children, just like the way the Father is. Tisre intenção predicano. No man can live as an island. Gayon saunasa. Monshan zoritor soglia adkolinchir zustolo salyar. पातकाचेर झुजतलो जाल्यार, हे सगळे संवसारांत वायटपण झुजतलो जाल्यार, यू कॅनॉट फायट द बॅटल अलोन. यू हॅव टू बी टुगेदर. यू हॅव टू बी टुगेदर. आनी जेजू मरता आसतना एकलोच मरोक ना, तिगूय एकठांय जाले, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, आनी वायटाचेर आनी सैतानपणाचेर आनी पातकाचेर जैत व्हेलें. आनी आमी ह्या संवसारांत झुजता आसतना जेजू आमकां दाखयता, इफ यू वॉन्ट टू फायट Satan, if you want to fight evil, if you want to fight any problems in this world, then you have to come together. You have to. And that is why this relationship is important. पयलीं आमकां कळीत करूंक बाप, देव आमचो बाप, आमी ताची भुरगीं. No discrimination. We are all brothers and sisters. Whether you are a Hindu, Muslim, Jain, Sikh, whatsoever. दुसरे सुवातेर ह्या सगळ्या आमचे संबंद वांकडे तिंकडे जाल्यात, आल्ल्यात दोल्ल्यात, ते जाग्यार घालूंक जाय. तिसरे सुवातेर कसलेंय पातकाचेर जैत व्हरतलो जाल्यार एकवटाची गरज प्रितीच्या. आनी आयज प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी संबंद सोडटा आसतना द फर्स्ट क्वेश्चन वी नीड टू एड्रेस, हू एम आय? हांव कोण? कोण तूं? कोण तूं? हू आर यू? हू आर यू? गिटारिस्ट, हू आर यू? तूं कोण? देवाची कृपेन हांव क्रिस्तांव. रायट? बाबा तूं कोण? फादर हांव टोनी. देवाची कृपेन हांव क्रिस्तांव. यू आर अ क्रिश्चन. Remember this. Every time when you build a relationship with anybody, at the back of our mind, what needs to be remembered is that you are a Christian. You are a baptized Catholic. And you cannot just build a relationship with selfish motives. तुज्यान तुका जाय ते भाशेन संबंद वा संवाद सोडूंक जायना. तुका देवान क्रिस्तांव केला, बावतिस्म दिला, माकला आनी हें सांगून धाडलां, जे भाशेन जेजून म्हज्या पुता आनी भाशेन केलें तेच भाशेन तूंय कर. पयले सुवातेर तूं जेन्ना कोणाय लागीं संबंद सोडटा आसतना कीप इन मायंड दॅट यू आर हियर टू युनायट every person whom you meet and build a relationship is that you want to unite them back to the Father. करता हांव काय? ना प्रितीच्यान. म्हजें कार्ड दिलें ताका, दवर, म्हजें कार्ड दवर, म्हजें कार्ड दवर.
तुझें कार्ड म्हाका दी, तुझें कार्ड म्हाका दी, तुजो फोन नंबर दी, म्हजो फोन नंबर घे जाय तेन्ना, then it's selfish and you will bound to get hurt. तुका दूख जातलीच, because your foundation is based on wrong values. आतां संबंद जोडटा आसतना एकूच मनान दवर, कितेंय करता तें एकवटाव करता तूं जेजू भाशेन. तुजी सून उलयना जाल्यार एकवटाव कर. तुजो जावय उलयना कित्याक करताय तूं तांकां एकवट. तुजो घोव भाव कोणूय उलयना, वाय डू यू वॉन्ट टू ब्रिंग देम टुगेदर? बिकॉज आमी भाव भयणां. दुसरे सुवातेर हे सगळे प्रितीच्या भाव भयणींनो वायट वांकडें तिकडें नाटकाय, तें बरें दिसता, ती जाव बरी दिसता, ती सून बरी दिसता, हो जावय बरो दिसता, तो बरो गिरेस्त आसा, तांगेर वेतिली. ना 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 ना, हें वायटपण पयस करूंक एकवट घडोवन हाड. हें वायटपण पयस करूंक आनी तांकां परतून आमी बापाचीं भुरगीं हें मनां दवरून एकठांय कर. आनी तिसरे सुवातेर सगळे आमी जोरी तर एक कुटुंब कशें एकठांय सदांव, एक वाडो कसो एकठांय सदांव, एक शेजारी आनी सामारी, एक दुसऱ्या भावार्थाचो भाव भयणी कशी एकठांय सदांव, जाल्यार सोसायटीन, समाजांत वायट आसा तें निखळावंक आमी एकठांय सदांव. आनी ह्याच खातीर जी येता आसतना ऑलवेज क्वेश्चन द इंटेंशन ऑफ युअर रिलेशनशीप. If it is based on the values and the teachings of Christ, you will never ever be hurt. But if you base your relationship on the worldly values, you are bound to get hurt and you will be deeply wounded always. Amen. प्रितीच्या भाव भयणींनो, उबी रावुया आनी भावार्थान आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्पांनी, पाद्रींनी आनी मोतवाशांनी न्हयच फकत आपले शिकवणेंतल्यान आपले पोरचेक वाट दाखोवंक, पूण अदीक करून आपल्या वागणुकेंतल्यान आपुणूच पयले एक मिस्योनार जिवीत जिवंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी वडिलांनी वेगवेगळ्या धर्माचें खाशेलपण वळखून घेवन आडकोली मेकले आपआपल्याचो धर्म पाळूंक सगल्यांक सगळीं सोंपेपणां मेळूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्या समाजान एकामेका थंय मोगान जिवन आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान जेजूक परगटूंक ताच्या सामान्य मिसावाचे गोवाय आमी जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आयचे नोवेन भेटयलेल्या सेंट डॉमिनिक समुदायाच्या भावा भयणांनी आपल्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक वाट दाखोवंक, आपल्या वाड्यान एकामेकाक आदाराची जावंक जेजूचे प्रवादी कशे तांकां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्यो सगल्यांच्यो खासगी गरजो बापाच्या हातान घालतना खेरीत भाशेन मागूंक, कोण नाशिल्ल्या ओतम्यांची काकलूत करूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. इल्लोसो वेळ वगीच रावून जायतीं भाव भयणां ह्या संवसारांत संवाद सोडटात.
आपल्या फायदेपणाचे चिंतून तर आयज किरीत भाशेन जेजू क्रिस्ता भाशेन जावं सायबीण माई भाशेन जावं ह्या वेळार तांची पासत आनी आमची पासत करुपा मागुया. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Kiting katay tia udyan, kiting katay ti kalshi, yanig bawat siyahat, kiting vidido huta, kiting katay tia udyan, kiting katay ti kalshi. यादें बावा चाहता कि देवी दोवता मौसोत मो आने को मौजे काली जाने मो मौसो सुतो जाने दो सोबली मोची जिंगालता. मोच्या भाव भयणांनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानांत तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारोम आमी चलयता. ही आमची बेटोणी प्रसन्न सावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं, तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमतांव, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटांव. तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्या कोत्रेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Dolbarazzo sorvespor sorgani somsar pola tuja toivovan sorgi tuka soison sorgi tuka soison Sorvespora navieta, sorvespora navieta, daga soison, sorgituka soison. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक बेचारी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोरपणची.
तीच पुरी जेवण सदोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसाक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोक दिलें. हें म्हज्या उगडसा करात. बाबार ताचो गूट पोर गोठुया. सोमया जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी एक कासीतलें पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसोड आमीचें मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी बेतमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुलोजिवपणाचो बरवास दर म्हणल्यान ते आमचे बाबा मुनीची काकूत कर. खेरीत भाशेन कोण मागूंक नासल्या ओतने पासत आमी मागता. तांकां तुजे शागोदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पसवडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा एकट्या जाल्यांची जे आपलो वाडदीस आपल्या लून लग्न दीस आनी जी कोण पिडेत आसात ते आमच्या बाबुनांची काकूत कर. तांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागता. अशें हांकां मरे देवाची माय संगती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन धर्मतान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासुच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचें पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण
हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओवलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवान सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्यां खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस कोत्तल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां. हे मागणें आमी कोत्तां त्याच क्रिस्ताक आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुयां. कोनवाळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां नादोशी केलाय देखून आमी तुका दिन वाचतां. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जायना जालां तें सर्गीचें बोड खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोखच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, किरीत भाशेन फादर डेरिकाक दिन वाचूंक आशेता. हो सहयोग दिलो देवाचें उतर हांगासर येवन परगटूंक. थँक्स सो मच फादर. मे गॉड ब्लेस युअर मिनिस्ट्री. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची ओडूर कर. अशें बसुया. हांव दिन वाचतां फादर एंथनीक. देवाचें उतर 4 दीस आमचे फिरगोशीन परगोटलें आनीक ताणें सांगलां फेस्ताक येतलो म्हूण. फाल्यां आमचे वेस्प फाल्यां 6 वरांचेर आमचे वेस्पूस उगडास्तूरचो 6 वरांचेर. आनी फाल्यां एक व्हडलो दीस आमचे फिरगोशीन, कित्याक आनीक एक वांगडी आमकां मेळटा आमचे पोबी सभेंत. म्हणजे एक चेडूं जे हिंदू आशिल्लें तें क्रिस्तांव जाता. फाल्यां ते रावता आल्तो सावले वयर गौतम हॉटेल आसा थंयसर. ताचें नांव त्रिशा बुतिया. तर ते क्रिस्तांव जातले. आनीक बावतिज्म, कुमन्याव आनी क्रिज्म फाल्यां 3 संस्कार ते घेतले. आनी ताचे बरोबर आमचो राकेशूय बी कुमन्याव घेतलो. तुमी कडेन चिंततली राकेश कुमन्याक घेवंक ना. राकेशान कुमन्याक घेवंक ना. तर हांवें ही संदी घेतली राकेशाकूय बी दोतोन शिकोवंक. आनी एलविरा आमचे बोईन ताका दोतोन शिकयतालें. सारकी दोतोन जाली ताची. तर फाल्यां तोय बी ताच्या बरोबर कुमन्याव घेतलो. तर फाल्यां कुशेचो दीस आनी मागीर परवार आमचें फेस्ताक 3 मिसां सांगता ते भाशेन 6:30, 8 आनी 9:30. सद्या 2 मिसां फूल जाल्यान 87 नंबर आमची कॅपेसिटी आसा 87. पूण बायल्यान आमकां स्वात आसा म्हणटूच आमी बायल्याय बी कोदेलां घालतले. तर सुमार 20 कोदेलां बायल्यान. तर इट कम्स टू अरावंड 100. तर कोणाकूय येवंक जाय जाल्यार तांणी पयले मिसाक बायल्यान रावं येता, दुसरे मिसाक बायल्यान पूण नांवां दिवची, आनी तिसरे मिसाक तर रावता. तुमी दुसऱ्यांक सांगतली जाका येवंक मेळूं ना तांकां. उबी रावया. Doriacha Tara no man, Doriacha
Chacharanoma Devak poslolik Devak poslolik Devak poslolik mai Aquari sodat aqua Aquari sodat aqua Sorgicha daranoma Sorgicha daranoma मग आमचे पासून भोव बागोवन पियादात साहेबिणी आमकां फावो जावं चलचे देवान बसयला ते प्रार्थुया सर्वेस्पर आमचे बापा तुझ्या पुताक कुर्सार उबालो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टा दुखींनी वांटो घेवन कुर्सा मोडी उबी आसली सासणचे जाणवायची तुजी मांडवळ ओळखून ह्या संवसारान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गाताचे पुनर्जीवनपणाचे भागीदार जावंक आमचे दुखेस मायचे विनवणीन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन देवाचो आदार आमचे सोबे आसूं आमेन Asheta kalis, asheta kalis, asheta kalis moche. Swahadi kenyam, swahadi kenyam, swahadi kenyam tucha. Asheta kalis, asheta kalis, asheta kalis moche. Swahadi Kenyam, swahadi kenyam tucha. Rako rauta this morning, Delu moga trocha. Asheta kalis, asheta kalis, asheta kalis moche. संसाराची तू राणी आम्ही तुझी किरकोळ भुरगी आमच्या गावची शेरातीनी आयके काती विनोनी सोवायटातली सोरिंगातली निवार माये सुलोकिनी गावात आमच्या गोरगोरानी गोशांतीची आमची जिणी संसाराची दोगेरानी आम्ही तुझी किरकोळ भुरगी आमचे गावचे शेराती